मांद्रेचे पंच ॲडव्होकेट अमित सावंत हांका परमिशन मेळनासतना रस्तो खणिल्ल्याच्या आरोपाखाला मांद्रे पोलिसांनी केली अटक। पीडब्ल्यूडीच्या वतीन तांचेर कंप्लेंट फायल केल्ली आणि ताबडतोब तांका अटक करपाक पोलीस घरा आयले। मात आपणे असलो कसलो गुन्हाव केल्लो जे आपल्या अटकेचेर प्रकरण पावले ते आपल्याक समजना असे पंच अमित हांणी म्हणले। तांचेर बेलेबल सेक्शन लायिल्ल्या कारणान अटके उपरांत रोखडेच तांका सोडिल्ले। मात सदर प्रकार कितें आशिल्लो आनी कितें जाल्लें हाचे स्पश्टीकरण उपरांत पंचान मिडियाच्या माध्यमांतल्यान लोकांक कळीत केलें। पळय, हांव म्हज्या बाबतीन तुमकां एक सांगूं इच्छिता की तुमी हो बरो प्रश्न केला म्हाका आयजूच, आनी इनफॅक्ट म्हाकाय बी हेचेर क्लियर करप गरजेचें आसलेलें। कित्याक तर आयज सकाळच्यान म्हाका म्हजे रिलेटिव्स म्हण, म्हजे फ्रेंड सर्कल म्हण, म्हजे नातेवाईक म्हण किंवा समाजान वावरपी सगळे सामाजीक चळवळींतले लोक म्हण हांचे म्हाका भरपूर कॉल आयले आनी ते म्हाका विचारतात ही कितें खबर काय म्हणून। सो तुमी जो आतां म्हाका प्रश्न केला कितें घडलें काय म्हणून, सो इट इज क्लियर करप गरजेचें, कित्याक कोणाच्या मनान गैरसमज जावंक जायना हें हेणी कितें केलें काय म्हणून। कालच न्ही तर गेले कितलेशेच दीस जो पावस पडटा तेतून सगळी कडेन वॉटर लॉगिंग जाल्लेलें आसा आणि पारंपारीक ट्रेडिशनल जे नालाज, जे पूर्व परंपार म्हणटात तशे, जे प्रत्येकाच्या वाड्यांनी गेले लोक सांगू शकता की हांगा नाला आसलो, हांगा नाला आसलो, हे लोक सांगू शकता वचून। ते नालाज वगैरे जे ब्लॉक केल्लेले आसात, आतां कोणी केले कितें केले हो नंतर संशोधनाचो विशय येतलो, पण जेन्ना पंचायत आपले अंतर्गत सगळे गटर साफ करता आणि जर खंय नालाज आसा जाल्यार ते बी क्लियर करता, सो दॅट वॉटर फ्लो सुरळीत वयतलो। आणि लोक सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान पंचायतीचेर बी टिका वगैरे करतात की पंचायती गटारां वगैरे बी करनात आणि पंचायतींनी गटारां वगैरे आपली सांबाळपाची पयलीं म्हणून। सो तेका लागून जे पारंपारीक ट्रेडिशनल जे नालाज आसात, जे ब्लॉक जाल्लेले आसा, त्याच्यामुळे गटारां ओवरफ्लोडींग जातात आणि तेका लागून पंचायतीनय बी ड्रायव्ह घेतलेली की सगळीकडचे हे क्लियर करपाचें म्हणून। सो ते प्रत्येकाच्या वॉर्डान चालू आसा, म्हज्याय वॉर्डान बी चालू आसा हें काम। पण सडनली काल अशें जालें की म्हाका सांजचो 8 वरांचेर म्हाका घरा कडच्यान फोन आयलो की घरा कडेन पुलीस आयले म्हणून। हांवें म्हटलें कितें जालें, पुलीस ऑफिसर आसलेले। हांवें म्हटलें फोन दी तेज्या कडेन, हांव पेडणे आसलेलो, तुवें हॉस्पिटलाच्या संदर्भात जी कृती समिती काडल्या त्या समितीची मिटींग ॲडव्होकेट प्रसाद शहापूरकर यांच्या कार्यालयात मिटींग चालू आसली आणि ते सगळे आसलेले, एक्स चीफ मिनिस्टर पार्सेकर सरय बी आसले, देवेंद्र प्रभुदेसाय आसले आणि इतर सगळे जाण आसलेले। सो सडनली म्हाका कॉल आयलो की घरा कडेन पुलीस आयल्यात म्हणून। हांवें म्हटलें कितें जालें, फोन दी म्हटलें साहेबा कडेन, ऑफिसरा कडेन फोन दी। फोन दिलो ऑफिसरा कडेन, ताणें म्हाका सांगलें तुजेर पीडब्ल्यूडी ऑफिसांतल्यान कंप्लेंट फायल केल्या म्हणून आनी तुजेर ऑफेन्स रजिस्टर जाला म्हणून आनी तुजेर सेक्शन्स बेलेबल आसात म्हणून, सो तूं आत्तां यो। हांवें म्हटलें आतां 8 जाली म्हटलें, हांव मिटिंगेन आसा, मिटींग सोंपता म्हणसर 9 सुमार जातली, 9 साडे 9 कितें सोंपता कितें टायमींग सांगूं येना। हांव म्हटलें फाल्यां सकाळीं येता म्हटलें पुलीस स्टेशनाचेर। ना तूं आतांच यो, आमी हांगा रावता, ना जाल्यार तूं आसा थंय आमी येता म्हणपाक लागलें। हांवें म्हटलें इतलें सिवियर कितें आसा म्हटलें, पीडब्ल्यूडीन कंप्लेंट केल्यात, तुमी म्हाका सांगलें आतां इंटिमेट केलें, सो हांव फाल्यां पुलीस स्टेशनार येता सकाळीं म्हटलें। ना तूं आतांच यो म्हणपाक लागलें। हांवें प्रसाद शहापूरकर ॲडव्होकेट आसलेलो, हांवें म्हटलें ताका दोतोर मातशें पुलीस स्टेशनार या, अशें अशें जालां, पीडब्ल्यूडी ऑफिसांतल्यान म्हजेर कंप्लेंट रजिस्टर केल्या म्हणून। सो हांव पुलीस स्टेशनाचेर ना म्हटलें तरी 9:30 to 10 म्हणजे ह्या टायमा भितर हांव थंय पावलो। पेडणेच्यान हांव डिरेक्टली थंय गेलो, दोतोरूय आसा आनी म्हाका म्हणपाक लागले तुजेर ऑफेन्स रजिस्टर केल्लो आसा, बेलेबल सेक्शन्स आसा, तुजें कितें म्हणणें आसा काय म्हणून हेचेर। हांवें ताका कितें सांगलें, पळय म्हटलें कंप्लेंट पीडब्ल्यूडी ऑफिसरान केलें, कंप्लेंट कितें केलें कळ्ळें तें म्हाका खबर ना, कळ्ळें। आतां कंप्लेन म्हणटात म्हजेर कितें कंप्लेंट केलें, हांवें कितें क्रायम केला, सो हें तेणी म्हाका खंयच्या सायटीर हांवें कितें केलां तें म्हाका तेणी दाखोवपाचें म्हटलें। हांवूय बी थंय येता, तुमी बी थंय या, इन्वेस्टिगेट करा आनी जर हांव खरोच जर कितें हांवें जर गिल्ट कितें जर केला जाल्यार तुमी फुडली तुमची कितें कारवाई करा। सो हो इतलो प्रोसेस तेंच्यांनी म्हटलें ओके, ना तुजी आमी स्टेटमेंटां वगैरे रेकॉर्ड करता। हांवें म्हटलें ओके, नो डावट। हांव म्हटलें म्हजी कितें बाजू आसा ती हांव बाजू म्हाजी क्लियर करता। सो हांवें त्या पद्दतीन सांगलें
ताच्या नंतर तेंच्यांनी आपले फॉर्मॅलिटीज केले, बेलेबल सेक्शन्स लायलेले, सो फॉर्मॅलिटीज केले आनी ऑन शुअरिटी फॉर्मॅलिटीज वगैरे करून म्हाका मागीर तेंच्यांनी ना म्हटलें तरी हांव मागीर एकाक सुमार हांव घरा गेलो तेंच्यान, म्हाजें स्टेटमेंट वगैरे रेकॉर्ड वगैरे केलो तेच्या नंतर. आतां इतलो हो प्रकार कालच्या इन्सिडंटान घडलो आनी त्याच्या नंतर आतां हे सगळे कडेन चर्चा आयले की अमित सावंताक एक्स सरपंच पंच मेंबर हाका अरेस्ट केला आनी काही रिलीज ऑन बेल म्हणून येयला. कळ्ळें. पुलीस ऑफिसरांक पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट आयल्याच्या नंतर पुलिसांनी आपली तत्परता दाखयली. कळ्ळें. ह्या बद्दल म्हजे कांय आक्षेप ना, कित्याक कोणूय कंप्लेंट करता त्याच्या नंतर तांकां एक्ट जावचें पडटा, तेंच्यांनी आपलें काम केलें. PWD खात्यान म्हजेर तक्रार केली की हांवें ऑफेन्स केला म्हणून. ओके, ठीक आसा, हो इतलोच प्रकार घडला आनी त्याच्या नंतर हांव त्या वॉर्डाचो पंच मेंबर, वॉर्ड नंबर 1 हांव एक्स सरपंच. कळ्ळें. सो हांव थंय गेलो, हांवें कितें आसा ते पुलिसांक हांवें थंय सहकार्य केला, म्हाजो स्टेटमेंटय पुलिसांनी रेकॉर्ड केला आनी हो इतलो प्रकार घडला. हांव डॉट 9:13 बिटवीन 9:30 to 10 o'clock हांव पुलीस स्टेशनार पावलो आनी एट 1 o'clock रातच्या मिडनायट हांव घरा पावलो. सो इतले म्हज्या बाबतीन इतले घडले. सो ही बाजू फक्त म्हाका क्लियर करपाची आसली, कित्याक सर लोकांकय कळपाक जाय कितें घडलें तें. आतां फुडें विशय आसात ते की कितें एक्झॅक्टली जालें, हें जालें ते करतले इन्वेस्टिगेशन, ते तांकां करूं न्ही. हांवय तांकां बी कोऑपरेट बी करता, म्हजें कांयच हें ना, कित्याक हांवें काय कोणाचें कितें मेजर हांवें कितें क्रायम केल्लो ना आनी PWD डिपार्टमेंटूय दाखयतलें हांवें कितें केलां तें. आतां म्हाका सांगा, अश्यो खूब कंप्लेनी जाता आनी अनेक जाणांचेर FIR जाल्ली आहा, पूण तातडीन अशी दखल पुलीस घेतात काय आमकांय तितली खबर ना. पूण तुमचेर जी एक्शन ज्या स्पिडीन जाली तितून खंय राजकीय हस्तक्षेप दिसता तुमकां? ह्या विशयाचेर म्हाका कांयच कमेंट करपाक जाय बी ना, कित्याक तमाम गोंयच्या जनतेक खबर आसा, तमाम गोंयची जनता म्हाकाय बी वळखताय बी. कळ्ळें. सो हाचेर ह्या स्टेजीचेर हांवें तुमकां हेचेर रिएक्ट करप हे म्हाका तरी योग्य दिसना. कळ्ळें. पण हांव थँकफूल म्हणटा गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां की PWD खातें तेंच्या कडेन आसा, तेंच्या खात्यान तक्रार केली, गृह खातेंय बी तेंच्याच कडेन आसा. कळ्ळें. आनी गृह खात्यान इमिजिएटली एक्टय बी जाले. सो दोनूय खातीं इमिजिएटली दखलय घेतात, कार्यक्षमताय बी दाखयतात आनी बरें काम करतात ते, अशें तेंच्यांनी काल तमाम गोंयच्या जनतेक दाखोवन दिला की इमिजिएटली जर PWD जर कोणाची कंप्लेंट करता जाल्यार पुलीस डिपार्टमेंट म्हणटात तशें विदीन नो फ्रेज ऑफ टायम एक्टय बी जातात आनी आपले सोपस्काराय बी पूर्ण करतात इमिजिएटली. म्हणजे खंय तरी दिसता की लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन जी आसा पळय ती बऱ्या तरेन काम करता आनी PWD खातें बी बऱ्या तरेन काम करता. त्या बद्दल हे खातें सांबाळपी गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री, कळ्ळें, आमचे जवळचे मित्र डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हांकां हांव नमस्कार करता. कित्याक मित्र कित्याक म्हटलें तर हांवय बी नेहरू युवा केंद्र संघटनेचो सोशल व्हॉलेंटियर, तेय बी नेहरू युवा केंद्राचे सोशल व्हॉलेंटियर आनी ते म्हाका सिनियर आसले, हांव तांकां ज्युनियर आसलो म्हणून हांवें मित्र म्हटलें. सो ताका लागून तांकां धन्यवाद म्हणटा आनी अशेंच तेंच्यांनी काम करपाचें. लोकांकय बी सामाजीक जी आनीकय कितें प्रॉब्लम्स लोकांचे आसता त्या बाबतींतय बी अशेंच पुलीस खात्यान कार्य करपाचें, लोकांक न्याय दिवपाचो आनी PWD खात्यान अशाच प्रकारचे न्याय लोकांकय तमाम जनतेक दिवप आनी लोकांचे जे कितें मागणे आसात ते परिपूर्ण करपाचो समाजात प्रयत्न करप.